लयराई जात्रा ही गोंयची एक सगळ्यात व्हडली जात्रा आनी सरकारान हे स्टेट फेस्टिवल म्हणून करपाचे पसून येवजण केल्ली. आता ह्या फेस्टिवलाक भरमसाट लोक येतात हे सगळ्यांक खबर आहा. आनीक आज आमी जेन्ना पेपर वाचलो तेन्ना आमी पयलीं पळयलें की न्यूज अशी आयल्या की 1000 पुलीस ऑफिसर आनी ड्रोन्स लयराई जात्रे खातीर सरकारान युटिलायज केल्या, तांकां कामाक लायल्या म्हणून. आनी ताजी मागीर आयकूंक येता की पयलेंचदा इतिहासान एक स्टॅम्पीड जावन कितलेशेच लोक भायर पडल्या, कितलेशेच लोक सिरियस आसात म्हणून. आतां हें कशें कनेक्ट करपाचें हें म्हाका दिसता एक क्लियर कट एडमिनिस्ट्रेटीव फेलियर, हो कॉलॅप्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. आनी हो सरकार इज अ सरकार ऑफ फोटो ऑप्स, की पब्लीक आपली इमेज मॅनेजमेंट करप आनी पब्लीक परसेप्शन मॅनेज करपाकूच सरकार आसा. एक्च्युअल गव्हर्नन्सान सरकार इनवॉल्वूच ना जाल्यार हे 1000 पुलीस ऑफिसर गेले खंय, आशिल्ले खंय ते जेन्ना हें जालें तेन्ना खंय गेले ते आशिल्ले जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल. आतां आमकां आयकूंक येता की SP पुलीस इन्क्वायरी कंडक्ट करतलो म्हणून. SP पुलीस कसो इन्क्वायरी कंडक्ट करूंक वता? कायद्या प्रमाणे SP इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस. And such a big event comes under the district administration, not under an SP. So जो मनीस गिल्टी आसा तोच आतां इन्क्वायरी कंडक्ट करतलो. अरे गोंयचे लोक ते सगळ्यान व्हडलो भावार्थ आशिल्ले लोक हे, आनी ते तर भायर पडटात एक सरकाराचे मिसमॅनेजमेंटा खातीर. थंयचे लोक जे आशिल्ले ते सांगतात की एक राजू रॉंग जाग्यार लायलो म्हणून आनी ताजे खातीर हें जालें म्हणून. दुसरे कडेन एक खंय तरी शॉर्ट सर्कीट भायर देंवले आनी थोडे लोक थंयच आगताक काबार जाले म्हणून. सो हें सगळें पळोवप कोणें आशिल्लें? सरकार खंय आसा हो? हें लॉ एंड ऑर्डर फेल जाल्लें आहा आनीक पब्लीक हेल्थ आनी इमर्जन्सी फेल जाल्लें आहा. आतां हांवें तर मुख्यमंत्र्याचें आनी हेल्थ मिनिस्टराचें रिजिग्नेशन मागलें. 1 आनी 2 दोगूय रिजायन जातले आनी ते कोण रिजायन जावपाचें ना हें आमकां खबर आहा. म्हणल्यार हांव रेजिग्नेशनूय मागना, पूण हांव सरकारा कडेन मागतां की जे लोकांचे जीव गेल्या तांकां एक्स ग्रेशिया पेमेंट म्हणून एक मनशाक 1 कोटी रुपया दिवचो इमिजिएटली. आनीक सरकारान कंप्लीट एडमिनिस्ट्रेशन थंय कामाक लावचें. आनी अशी घटना दुसरे कडेन ना जावपा खातीर फक्त फोटो ऑप्साचेर इनवॉल्व जावं नाकात. मातशें पळयात की बाबा एटलिस्ट प्रॉपर गव्हर्नन्स म्हणटा तें आसूंक जाय. आज गोंयान गव्हर्नन्स ना. गोंयान आसा म्हणटा तें फोटो ऑप्साचो सरकार जो फक्त आपली इमेज मॅनेज करता आनी पब्लीक परसेप्शन मिडिया बरोबर अलायन्स करून मॅनेज करता. हे हाजे खातीर ह्यो वस्तू जातात आनी लोकांचो कंप्लीट भावार्थ ते सरकाराचेर गेल्लो आसा. आनी ताजे खातीर हांव मागतां मुखेलमंत्र्या कडेन की दाखय की आतां गव्हर्मेंट म्हणून कितें वस्त आसा म्हणून. कोणाचेर एक्शन घे, फिक्स द ब्लेम. डोंट वेट फॉर द लास्ट डे ऑफ हिज रिटायरमेंट टू टेक दिस एक्शन. इमिजिएट फिक्स कर ब्लेम. वचून लेट हेड्स रोल आनी जे कोण भायर पडल्या तांकां एक्स ग्रेशिया पेमेंट 1 कोटी रुपया पर हेड दिवचो. आनी हांकां खरें दाखोवचें की सरकाराक सहानुभूती आसा, सरकाराक काळीज आहा. आनी हांव आमच्या पक्षाचे वतीन आनी म्हजे वतीन जे कोणाचे जीव गेल्या, जे कोण भायर पडल्या तांकां हांव कॉन्डोलन्स पास करता. जे फॅमिलीक तांकां देवान तांकां तांच्या आत्म्याक सद्गती दिवची आनीक तांकां एक काळीज दिवचें आनी कापाजदाद दिवची. हें कितें जालां तें फेस करपाक सगळें गोंय तांचे बरोबर आसा, सगळे हिंदू बांदव ताचे बरोबर आसा, सगळे गोंयकार तांचे बरोबर आहा. आनी हें सरकाराचो कंडेम करप हें गरजेचें, कित्याक हें कंप्लीट एडमिनिस्ट्रेटीव फेलियर आसा.